कितें हांवें रिमार्क कितें वचपाक जाय हें तूं म्हाका सांगपाक पडटलें कित्याक फाल्यां सकाळीं म्हणपा नाका आनी तो इन्स्पेक्शन येयलो आनी गेलो आनी ताका इश्यू केले फाल्यां सकाळीं हांव एकटो आसतलो हांव एकलो ओपोज करतलो बाकी दुसरी मेंबर आहाय MLA आहाय तेंच्यांनी पास केले आनी हांव तर एकल्यान गेलो पास केले मागीर म्हणटले तुवें ऑलरेडी PDAन पास केले आनी PDA मागीर पंचायत अशें सेम म्हणटले PDA पास करून येयलो म्हणून आपूण दिले म्हणटले मागीर MLAचे ब्लेम करतले तुमी हेजे सारको विचार करचो आनी आयज इन्स्पेक्शन आमी कितें रिमार्क मारपाचो हें म्हाका तुमी सांगपाक पडटलें कित्याक म्हाका मुजेर ब्लेम नाका आता रोडाचो एमिलिगेशन तो प्लॅन कोताय ती आमकां कॉपी जाय आनी ती कॉपी जावन मागीर आमी आमचो सर्वेयर हाडय कित्याक आतां हो लोक आहा तो सगळो टॅक्निकल न्हू सो आमी चोयताय हुंयचो आतां हो रोड काळो आनी कोडींग आयलो देन वील बी प्रॉब्लेम सो तुमी एक दीस आमी लोक हाडनाय आमचो कोण टॅक्निकल पर्सन हाडय तांकां कंप्लेन सर्वेयर हाडया आनी आमकां थोडो टायम दिये आमी हुंयचो रोड हुंय घाताय तो तुमी दाखोय आतां हो रोड आहा तुमी कोणे म्हटलें कितें आमी तो चेंज कोताय आनी दुसरे कडेन घाताय सो ताका लागून आतां तूं कितें दाखयता आमी नॉट टॅक्निकल सो वील ब्रिंग द सर्वेयर तुमी डिमार्केट करुया आमी सगळे लोकां हाडनाय तुमी कितें म्हणटा हेजे रिमार्क कितें म्हाका घालतले तुमी काम न्ही तेंचें कितें आसा टील तुमी होल्डार दवरतले हें कन्फर्म न्हू कित्याक मागीर हांव गेलो मिटींग गेलो तूं मागीर मेजॉरिटीन पास केलो मागीर मुगेर क्लेम करनाका बिफोर दॅट तुमी इश्यू करपाचें ना तेंकडेन बसोन डिस्कस करून मागीर फायनलायज करपाचें आमी इतलें सांगताय सर आतां हो रोड आहा आतां ते म्हणटाय ते हो रोड काळान दुसरे कडेन गायलो सो डिफिकल्ट जातलें सो ते तितलें म्हणटा आमकां आमचो रोड दिये ट्रेडिशनल रोड दिये आमी चोयताय कित्याक आमी आर नॉट ऑल टॅक्निकल सो आमी टॅक्निकल मनशां आपयताय आनी आमी चोयताय तांकांय आपयताय खुंयसून तो थिंग सकयल आमी देवपाक कितें जाता तें चोयताय बेले आमचें आनी आमी फायनल करताय सो कितें आनी तुमकां कोण हांवें कॉल आवट केलें कोणाक उलोवपाक बी जाय तो कोण देविदास तूं सांग कितें आहा तें आनी सेक्रेटरी आहा बाकी आनी कोण आमी 20 तारखे हांगा येयल्लो हांव पोस्टान वचपाक तेन्ना पोस्ट ऑफिस बंद आशिल्लें आनी पोस्ट मास्टर भायर येवन तें रेजिस्टर AD बीन घेतालो मागीर 21 तारखे हांवें आमगेलो रोकोजी बाबा फोन केलो तो आमचो शेताचो प्रेसिडेंट आहा ताका फोन केलो आनी 21 तारखे आमी येवन हांगा बोवाळ केलो तेन्ना मागीर राती कडेन हें पोस्ट ऑफिस ओपन केलां मागीर तेणें कोणाक फोन मारलो तो पंचायती फोन मारलो ते आमकां म्हणटा काय आमचे कडेन परमिशन ना मागीर आमी लेटर केलें MLA लेटर केलें आनी सकाळी पंचायती लेटर केलें मागीर रोखडेच आमचे MLAन कोणा डिप्युटी कलेक्टरा मामलेदारा सगळ्यांक लेटर केली मागीर डिप्युटी कलेक्टराचो मनीस येवन हांगा इन्स्पेक्शन करून गेलो तशें आमची हांगा सकयल एक मसण आसा थंय कोणी मेळ्ळो जाल्यार आमकां हांगसरल्यान लांकडां व्हरोंक मेळना आतां दुसरे कडेन मरण व्हरोन करचें पडटा अशें 2-3 केली जावं तेवढे खुर्सा कडेन लोक येतलो जाल्यार थंय बंद केल्लें आसा म्हणून आमी असो सगळ्या लोकांनी हें केल्लें आहा सगळ्यांनी हांवें सायनी घेतल्यो लोकांक थोड्यांक खबर ना थोडी नुस्त्याक घेवन येता वेळे वयल्यान पाटी घेवन तिंकांय वचों दिना ती म्हणटा 1 म्हयनो जालो बाबा आमकां कोण वचों दिना थंय आनी आमी ती परतोन वयता थोड्या कडेन मोटरसायकली ना ती चलोन येताली हेवटेन पोलिसाकून तिंकांय येवपाक मेळना लोक थोडे कामां वयता बसीचे हेवटे बसीर वयता एवढी चलोन येवन तिंकांय वचोन स्टॉप केल्ले आसा तेजे आतां कितें एक्शन घेवपाची आमगे रोड आमकां सोडून हय रोड पोलिसाकून रोड आसा सर आयज PDAचे आनी तुमचें जॉयंट इन्स्पेक्शन जालां पेस्टिसायडीचेर कितें कितें इश्यू आहा आनी वॉट इज द डिसिजन दीस कम ना कितें जालां PDA फायल येयल्या प्रेस्टीज हो तेजो ओनर ताणें आमकां PDA फायल घातली आनी जेन्ना फायल येयली तेन्ना हांवें इन्स्पेक्शन रिमार्क मारलेलो आनी ताबडतोब जेन्ना म्हाका आनीक 5-6 दिसांनी जेन्ना हो देविदास सतरकर हाणें म्हाका एक लेटर केलें म्हाका एक केलें आंतोनियोवाज MLA कोर्तालीं कॉन्स्टिट्युएन्सी आनी सरपंच VP सांकवाड हेकाय लेटर केलें आनी जेन्ना तेणें लेटर केलें तेन्नाय हांवें ताबडतोब आमच्या हेका लेटर PDA लेटर घातलें आनी डिस्कशन जालें हो आमगे इन्स्पेक्शन जावपाक जाय आनी आयज तें इन्स्पेक्शन दवरलां आनी जेन्ना म्हाका लेटर केलें तेन्ना हांवें सगळे डिपार्टमेंट जे कन्सर्न डिपार्टमेंट आहाय तेंगे सगळी डिपार्टमेंटां हांवें लेटर केलें तुमकां हांव पळय लेटर मुद्दम पळय दाखयता हेणें केल्लें कोणें हें लेटर केल्लें आमकां देविदास सतरकरान केल्लें मागीर हांवें सगळे डिपार्टमेंटाक
चीफ टाउन एंड कंट्री प्लॅनिंग पणजे हाकाय केले. तेजे उपरांत मेंबर सेक्रेटरी PDA वास्को केले. डेप्युटी कलेक्टर वास्को तेकाय केले. मागीर आमचो मिनिस्टर TCP मिनिस्टर सर विश्वजीत राणे हाकाय केले. मागीर विलेज पंचायत सेक्रेटरी सरपंच हाकाय केले. आनी मागीर देविदास ताकाय केले. तेजे उपरांत सरपंच VP वेलसांव इजोसी पाली इजोसी हेकाय केले. कित्याक हे सगळे आतां येयले ते चडशे वेलसांवचे. तेका लागून म्हाकाय ते पंचायताक उडोवपाक जाल्ले बाबा अशें अशें तें इन्स्पेक्शन आहा तुमी हांगासर येवचें. कित्याक लोकांक कितें डिफिकल्टी आहा ती तुमी आयकोन घेवची. फाल्यां सकाळीं आंतोन वाज MLA आंतोन वाजाचेर मागीर सगळें ब्लेम करनाका. तेका लागून तेकाय लेटर केल्ले पूण ती म्हाका कोणी येवना. मागीर थिंगा एक कुरीस हांवें आयकल्ले भाशेन एक कुरीस आहा थिंगा. कुरीस आहा म्हणटच आनी तो कुरीस सांकवाडे पडटा म्हणटच हांवें एक आमचे चेच्याक एक आमच्या फादर कॅनेट टेलिस हाकाय हांवें एक लेटर केलें. फादर अशें इन्स्पेक्शन आहा तुमी येवचें म्हणून. इतलेंच न्हू. मागीर तेजे उपरांत हांवें सगल्या मेंबर VP सांकवाड सगळे हेका पंचांक तांकां हांवें पोस्टान AD धाडली. सगळे पंचांक हांवें AD धाडली. तशेंच हांवें ZP सांकवाडेचे ZP आसा तशेंच कुट्टाळीचे ZP आसा. कित्याक हो वेलसांवचो म्हणून हांवें कुट्टाळीचे ZP धाडले. एक सगळ्यांक हांवें लेटर केलें अशें आज इन्स्पेक्शनाक येवचें म्हणून. मागीर आतां इन्स्पेक्शन आमचें थोडेशें आतां जालां आनी आमचे भावांचे कितें तेंकां डिफिकल्टी कितें आहाय ती सगळी तेंच्यांनी सांगलेली आसा. आनी हें डिस्कशन आमी परत मेंबर सेक्रेटरी आसा मागीर तो मार्कूस ऑफिसर आसा तांकां सांगलां परत आमी इन्स्पेक्शन करुया वो सायड इन्स्पेक्शन करुया वो तेचे वयल्यान एक मिटींग डिस्कस करतले जे आमचे लोकल आहाय तांकां बाबा कितें प्रॉब्लम जाला तेजेर आनी एक मिटींग आमी डिस्कस करपाचें आमी हें डिसिजन घेतलेलें आसा. आनी म्हाकाय जाय कितें फाल्यां सकाळीं आतां PDA फायल येयल्या. PDA कितें म्हूण फायल येयल्या PDA फायल येयल्या एमंगलेशन आनी कंपाउंड वॉल रिअलायनमेंट हे 3 तेणी पॉयंट घालून तेणी परमिशन मागलो आहा. ते आमी सद्या फोल्डर आसा आनी आज सद्या फोल्डर जे मेरेन आमच्या हे लोकांचें जे डिस्कशन जायना जे मेरेन आमगे प्रॉब्लम सॉल्व जायना ते मेरेन आमी इश्यू करपा नाय. कित्याक फाल्यां सकाळीं हांव PDA मेंबर एज MLA म्हणून PDA मेंबर आसा. कित्याक फाल्यां सकाळीं हांव ओपोज करतलो. बाकीचे आनी मुरमुगांवाचे 3 MLA आसात तशेंच PDA मेंबर आसात. म्हणून तेंच्यांनी सगळ्यांनी मेळोन आमकां म्हाका दिसता लोकां कडेन विचारून हे आमकां पास करची पडटलें. कित्याक ना जाल्यार हो इश्यू हातून वाजान एज MLA म्हणून एक्शन घेवपाक तें जायना ते. आनी फाल्यां सकाळीं पंचायत विलेज पंचायत सांकवाडे म्हणटले आपूण PDA पास करून येयले आपूण पास करता. मागीर मुजेर ब्लेम कांय तुमचें कितें आहा तेका लागून हांवें सगळे विलेज पंचायता हांवें लेटर केलें तुमगे कितें आहा तुमी सही दिवचें म्हणून आनी लोकांक आयकोन घेवचें आनी ते उपरांत तुमी इश्यू करचें ना. मागीर मुजेर ब्लेम आतां सांगता परत सांगता तुमी म्हाका लास्टा हांव PDA मेंबर हांवें कशी पास करून केली हें मागीर सांगनाका. तुमगे कितें आतां सांगा लोकां पयलीं या लोकां फेस करा आनी सांगा. सर आतां सद्या रस्तो ओपन जातलो हो सद्या तेजें सांगला रस्तो ओपन दवरता म्हणून सांगला. आनी बाकीचे तो बेले तो देखून तेजें ओपन दवरता म्हणून सांगला. पत्र्याचें बी डिसिजन जालें पत्रे घायल्या तेजें डिसिजन जालें ना ताजें कांय ना. ते एक्चुअली तेजें ते पत्रे घालपाक जायना आसलें. ते म्हणटा कितें विलेज पंचायताक कितली पावटी बरयले पूण ते अजून परमिशन दिवना. एक्चुअली ते परमिशन तेजें घालपाकूच जायना आसलें. एक्चुअली ते डेमोलिश जावपा जाय ते घालपाक जायना. सर जेन्ना तुमी आमचे प्रेस भाव येचीन पयले आमगे मातशें गरमागरमी जाली हिंगा आनी जेन्ना आमी उलयताले डिस्कशन चलताले प्रेस्टीज जे मनीस आहाय तांकां हांवें तांकां सांगलें तुमी आयडेंटिफाय कराय तुमी प्रेस्टीजान येयले काय म्हणून तेणी आयडेंटिफाय केले आनी फाल्यां त्या प्रेस्टीजाचे स्टाफ जेन्ना हांवें तांकां दाखयले फर्स्ट क्वेश्चन ते कडेन हांवें विचारलें बाबा हे जी RTA हांवें घायल्या सांकवाड पंचायती जेन्ना तुमकां कसलें परमिशन दिलो ना हे पोत्री बांदपाक वो गेट घालपाकू तुमी पोत्री कशी मारली. तेणें कितें सांगलां बरें सारकें हे परमिशन आमी दिलो ना म्हळ्यार हे आमी जबरदस्तीन गायले म्हणून तेणें एक्सेप्ट केले. तेन्ना सेकंड टायम हांवें तेका विचारलें बाबा तुमी जबरदस्ती म्हणल्यार तुमकां दिसना ही दादागिरी म्हणून ही 4.5 लाख स्क्वेअर मिटर जमिनी तुमी आख्खी पोत्री मारले. सेकंड क्वेश्चन घायले तेन्ना हो ODP रस्तो जेन्ना दाखयला तुमी हिंगा सेक्युरिटी आनी जेन्ना हे गेट कित्याक मारली तेन्ना ते म्हणूंक लागले बाबा आमकां ते खबर नासलें अशें तशें. आय वॉज नॉट कन्विन्स विथ द दिस थिंग. आनी जेन्ना तो व्हडलो तेंचो प्रेस्टिजाचो आहा तेन्ना
ताणें म्हणलें दिस इज आवर प्रॉपर्टी एंड आमी आमच्या प्रॉपर्टीक मारूंक शकता. सो हांवें विचारलें तेंकडे बाबा तुमकां परमिशन ना काय ना, आनी वेन यू आर सेईंग आवर प्रॉपर्टी देर इज अनदर प्रॉपर्टी इनसायड द प्रॉपर्टी. सो लोकांची प्रॉपर्टी आसा हे प्रॉपर्टीक, आवर प्रॉपर्टी म्हणटा ती फुल्ली तुगे प्रॉपर्टी आसो जाय. जेन्ना 1 and 14 सांगता सांकवाड आमची जी सांकवाड एरियाची थिंगा हे आहा पुलीस बांदलो आहा थिंगा 1 and 14 दाखयता भितर लोकांगे प्रायव्हेट प्रॉपर्टी आहा, तुजी आख्खी प्रॉपर्टी जायना. आनी ह्यो आख्यो दादागिरी करून हे मारला पोत्री मारल्या. And now at the end when everything is over, when the discussion is like finished, they like giving us lollipop saying that baba tumka am rosto dita, esko dita, desko dita, 8 meter dita, 10 meter. See, we are not convinced. हांव MLA लागी मागता, हांव MLA कोडे मागता ह्या लोकांक हिंगा सारकी नीत जायी. हिंगा 4 रस्ते आसा. एक रस्तो प्रॉपर ODP दाखयला, एक रस्तो नुस्तेकाराची एन्सेस्टर वाट आसा, दुसरो एक रस्तो आसा हिंगा बेल्लेसून एन्सेस्टर वाट आसा, तिसरो चौथा रस्तो आसा तो खुर्साकोडे येवपाक. सो दिस आर द 4 roads which people want the justice. आनी जेन्ना प्रोजेक्ट जेन्ना तेणे मांडावळ कोत्तले, जेन्ना ते बांदतले, जेन्ना ते कितें बांदूं सोदतले, देन वी विल सी. बिकॉज येट नाव देर इज नो दिस थिंग. म्हणजे अजून तेणी प्रपोजल घायलो ना कितली बिल्डिंगा कितली फ्लॅटां. दॅट इज द सेकंडरी पार्ट. द फर्स्ट पार्ट इज आमकां भितर एक्सेस जावो आनी सारको प्रॉपर जे एन्सेस्टर बी आनी जे आहा ते सगळे आमकां आमचे गांवचे लोकां गेले जाय. आनी सर हांव तुका रिक्वेस्ट करता की गांवच्या लोकांक नाका ते म्हाका दिसता तुकाय नाका, कित्याक तूं सदां गांवच्या लोकां बरोबर एकठांय रावला आनी सदां एकवटा उब रावला. सो हांव तुकडे इतलें मागता सगळ्या लोकांना हाजे सर आमचे बरोबर सदां उब राव आनी आमचे बारीक लोकां समाजा तूं वावरो. इतल्यान म्हणून हांव थँक्यू म्हणटा. तुम्ही आता सांगला की दादागिरी करून पत्रे मारला म्हणून तेंच्यांनी एक्सेप्ट केला, पण पंचायतीन आतापर्यंत कित्याक गिरावले जेन्ना कोण प्रायव्हेट मेंबर पर्सनली एक घरा कडेन कितें बारीकशी कितें कन्स्ट्रक्शन करता रोखडे पंचायत धांवन येता, जाल्यार आतां पंचायत कित्याक उगी आतां जेन्ना पंचायत रिस्पॉन्सिबिलिटी जेन्ना आतां पंचायतीचो सेक्रेटरी हिंगा आहलेलो आनी एक पंच येयलो आमचो व्हॅलेंटिनो लॉड्रिगीस तो येयलो स्पेशल सांगपाकूय येयलो. आतां तो कसले एमर्जन्सी कामां लागून गेलो येयलो. आतां भायर सरलो. विचारा न्हू बाबा कित्याक हा विदाउट तो येयलो आनी बरें पडटालो न्हू रे. आमचो आनी तेगेल पड न्हू सेक्रेटरी आसा न्हू सेक्रेटरी सर मातशें एक मिनट. अगेन सर No, ये क्वेश्चन दिस इज व्हेरी गुड क्वेश्चन सर. एक मातशें सेक्रेटरी हे क्वेश्चना मातशें गांवांत दिलें सर मातशें प्लीज गिव द आन्सर प्लीज. सेक्रेटरी म्हाका दिसता ही पत्रे इल्लीगल आहा विदाउट परमिशन. आतापर्यंत कित्याक तुमी कित्याक काडूंक ना ते पत्रे इल्लीगल तेंच्यांनी बांदून दवरला न्हू. The complaint that we have received will be going in the fortnightly meeting of this panchayat, which is scheduled on the 18th. केन्ना तुमकां कंप्लेंट पावले? Few days ago. 8 तारखेर मिटिंग वयतली. सर एज कितें डिसिजन जालां? यू हॅव बीन स्ट्रगलिंग आणि एजिटेटिंग फॉर ऑल दिस टायम. आज कितें एक बरें डिसिजन जालां. पण सद्या हांव आमगे ऑनरेबल MLA बाबांगल देव बडकर म्हणटा तेणें ताबडतोब PDA इन्स्पेक्शन मागलें आनी ह्या इन्स्पेक्शना उद्देशी आज आमकां कळ्ळें ही प्रेस्टेजन घेतल्या म्हणून प्रॉपर्टी. आमी पयलीं नॉकातले तेणी फायल भितर येयल्या हांकां आनी तेणें रोखडें हिंगा इन्स्पेक्शन मागिलां. आज बरे भाशेन डिस्कशन जालां तेमचे कडेन कित्याक आमकां आमचे आहले प्रॉब्लेम आमचे लोकांचे ते आमचे जाणार जे पयलींचे आहाय ते सदां आमचे ट्रेडिशनल रोड मागताले आनी ताका लागून हांवूय मुखार सरलो. ते म्हाका खुशालकाय दिसत कितें जेन्ना हांवें एक बी उडयलोलें वेलसांव तें आज किलोलां आनी ते किलोल म्हळ्यार हे सगळे आज लोक एकठांय जाताय आनी तांकां हांव जाणटो जाला म्हज्या सुसागात बसूंक जाता. पूण ते तयार जाले आपल्यागे वेलसांव हेका लागून झगडपाक ही तेंच्या उमेद चोयन न्हू म्हाका खूब खुशालकाय भोगली. आनी हांवें म्हणटे भाशेन आमच्या वेलसांव जायते जाणार आहे. सो हांव उपकारी आमच्या MLA आनी एक पाटी की तेणें इन्स्पेक्शन केलें आनी पयलें कळयलें हें कितें जास्त म्हणून. मागीर पास जालें मागीर आमकां खबर नासली म्हणपाक लोकांनी सांगिल्लें आपल्याचें कितें प्रॉब्लेम. सो ते प्रेस्टेजीचे ऑफिसर तेणी एक्सेप्ट केलें. तेणी एडमीट केलें की तेणी म्हणलो ते आमी मिसगायड कोताय. तेणी मानून घेयलें आमी मिसगायड कोणाक कोनाय. आमी कितें आहा ते फॅक्ट्स आहाय तो दाखयता. आमी कितलें आमचे तो तुमकां मिडिया आमी सगळे पाटी तुमी येयले कवरेज केल्या तांकां तेंय दाखयलें आमी की आमी बोवाळ कोतूय जें पोस्ट ऑफीस उक्ती जालें लोकांक सेवा मेळ्ळी जे आमी कितें हात घायलो तो आमी बेश्टो सोडनाय. टील द एंड हांव झगडटलो. सगळे हे लोकांगे जे कितें मागिलां ते मेळ पासून
मुगे काम सदां आसतलें हांव हें आज काम केलें बंद करतलो ना पूण टील लोक हॅपी जालो तेन्ना हांव हॅपी आसतलो सो मुगे इतलेंच आनी हांव सराकूय आनीकूय मागता जेन्ना पिडी येता आमी सांगिल्लें तेंकां आमी टॅक्निकल न्हू आमी सर्वेयर हाडटाय हे लोकांक घेताय आमकां खंयचो रोड जायो खंयचो रोड खंयच्यानसून आमकां बेल्ल्यान देंवपा जाता हें तेणें कोण दीत म्हणून सांगिल्लो सो तें सगळें जालें जाल्यार दीस पीपल आर सॅटिस्फायड तेन्ना आमी सॅटिस्फाय जाता सो आमी सगळें तुमकां काळजांतून दिवं आमगे सची एवढी वचपा आमगे वाट स्वताची आमकां तुमी सोडपा जाय आमी ल्हान आसतना आजून आतां वयता ते आमकां तुमी सांबाळपा जाय आमकां रस्तो सोडपा जाय आनी हांव पंचायत सांकवाडे पंचायताकूय देबर कर म्हणटा सेक्रेटरी येयली थिंगा तेणी आमची कितें कंप्लेन केल्ले ते एटेंड जाले ते सो देबर कर तेंकां विष्णू सर